बिट्स पिलानी हे फामाद इन्स्टिट्यूटात फाटल्या 9 म्हयन्यांत 4 भुरग्यांक मरण आयले, पूण तांच्या मरणाचें कारण गुपीत उरलां. SIT स्थापन करून तांचो सोद घेयात, कुट्टाळी गट काँग्रेसीन मागला. सोरो ड्रग्स चोरयो खून हाचे कुट्टाळी सेंटर जावन रावला. पुलिसांची आड नदर चल्ल्या असो आरोपय ऑलेन्सियो सिमोशान केलो. बिर्ला इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी ही संवसारभर फामाद, पूण फाटल्या 9 म्हयन्यांत थंय 4 भुरग्यांक गूढ रितीन मरण आयलां आनी त्याची चवकशी जाली ना. देखून कुट्टाळीचे गट काँग्रेसीन हो विशय घेवन सरकार आनी सरकारी यंत्रणेचेर आरोपांचे फारपेट केले. फाटल्या 3 वर्सांत आमी पळयलेले आसा की कुट्टाळेचे गांवांनी एवरीथिंग अंडर द सन इलिगलिटी जालेले आसा. आमी पळयलेले आसा की चेन स्नॅचिंग इन्सिडंट पळयलेले आसा, घोरां भितर येवन चोरी जाता, बायक्यो चोरी जाता, हिंगा मर्डर जाता, हिंगा पुलिसाचेर फार मारता, हिंगा 100 कोटीचे गॅमलिंग स्कॅम जाता. तेलंगणाचे पुलीस येवन हिंगा इन्व्हेस्टिगेशन करता. सगळे अंडर द सन हिंगा जालेले आसा. आता फाटल्या 9 म्हयन्यांत आमी पळयलेले आसा की बिट्स पिलानी कॅम्पस जे भुरगे आख्खे इंडियेचे बरे शिकलेले भुरगे ह्या कॉलेजीन शिकपाक येता आनी फाटल्या 9 म्हयने 4 भुरगे आयज मेले. आता आमी सरकाराक विचारपाक सोदता, स्पेशली द होम मिनिस्टर, हे 4 भुरगे मेले कशे आनी हे कित्याक लागून मरता? हे ड्रग्साक लागून मरता काय, या इलिगल सोरो मेवता म्हणून हिंगा मरता काय, या एकाडेमीक प्रेशर आसा म्हणून मरता काय? सो हेजेर आमी थरर इन्व्हेस्टिगेशन करपा जाय, कित्याक ह्या वाठारांनी आमी पळयलेले आसा की डुप्लिकेट सोरो, ड्रग्स हे सगळ्याक मेवता. आनी आमी गोंयचे CMाक आयज बरयलेले आसा, गोंयचे CMाक बरयले आसा, DGPक बरयलेले आसा, कलेक्टराक बरयलेले आसा आनी तशें करून आमचे वेर्ना पुलीस स्टेशनूय बरयल्ले आसा की आमकां कुट्टाळेच्या लोकांक आमी डिमांड करता की SIT प्रोब जावचो. कित्याक हिंगा बॅक टू बॅक जेन्ना लोक मरता, खंय ना खंय सरकार कोर्तालीचें नांव, गोंयचें नांव आयज पिड्यार जाता. सो आमी सरकाराक थरो इन्व्हेस्टिगेशन करपाक सांगता आनी जे आयदर वेदर इट इज एकाडेमीक, वेदर इट इज बिट्स पिलानी कॅम्पस ऑर आउटसायड द कॅम्पस, जे कितें चलता, म्हाका दिसता हेजेर थरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपा जाय. आनी आयज जे माय पायक आयज धपको भरलेलो आसा, आयज आमची भुरगीं आयज भिलेलीं आसा, हे पळयता की आयज भुरगे कॉलेजीन वयता आनी मरण परत येता. हे चल्लां कितें? बिट्स पिलानी जी आसा एक व्हडली टेक्नॉलॉजी इन्स्टिट्यूट, बिर्ला इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी, इट इज वर्ल्ड फेमस. आख्ख्या संवसारान हे इन्स्टिट्यूटाक वळखतात लोक आनी हातूंतले जे भुरगे पास जातात तांकां व्हडले व्हडले कंपनीज जावं ते इंडियन नाल्यार युरोप नाल्यार US तांकां जॉब मेळटा, पेइंग लॅक्स ऑफ सॅलरी. सो हाऊ इज दिस हॅपनिंग इन सच अ रिनाउड institution? How these things happening and why is there no probe in this? हांगा कित्याक चौकशी जायना की हांगा 4 भुरगे 1 वर्सान कशे मरतात? ही चौकशी जावपाकूच जाय आनी आमी डिमांड करतात की हांगा एक SIT प्रोब जावन एंड फायंड आउट करून हे भुरगे why they are dying. Means is it because of academic pressure? Is it because of ragging? Is it because of drugs, as some people have been saying, or liquor or whatever?